आर्ट्स फार्मा लॅब्स जीपीएल उत्सव 2023 अंतू तुमकां एक जीपीएल उत्सवाक आयल तेन्ना तुमकां रेजिस्ट्रेशन एक करूंक जाता. तुमी एब्सोल्युटली फ्री रेजिस्ट्रेशन. हें रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस हांगा येत तरी कशी चलता आनी तुमी कसं कसं पुरें घेवन येवका रेजिस्टर करका म्हूण जाल्यार हें पुरे डिटेल्स तुमकां ह्या व्हिडियोन तूं दिवचे प्रयत्न करता. भितर वच्या रेजिस्ट्रेशन कावंटरान आनी आमगेलो टू संजना ह्या एक टिमाच्या लीड आनी उलयताची हांगे लागीं आमी माहिती घेवया आनी तुमी रेजिस्ट्रेशन कशी कोर येता म्हणून कोण घेवया. येया, आतां आमी रेजिस्ट्रेशन कावंटराच्या भितर येवन पावल्याची. हांगा तुमी मुखार मातशी पळयत एक कंप्लीट सेटअप दिसताच तुमकां. मस्त लॅपटॉप दवरून घेवन हांगा ह्या पंत कंप्लिटली डिजिटलायज करचें तसो एक प्रयत्न जीपीएल उत्सवांत जाल्लो आसा. त्या रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस कशें आसा म्हूण सांगू न्हू, आमगेलो आतां संजना ह्या एक टिमाचे लीड आनी आसाची हांगेला निमगुया. आतां हांगा तुमगेले टिमान तूं कितले जाण आसाचे? आमगे टिमांत ಒಟ್ಟು 10 तुकून 12 जण आसाची. तांतू एक दोग जण ओल्ड सिनियर सिटीजन वरलाल मिगेल चेडू आसाची. तशी कसो प्रोसेस म्हूण सांगल्यार फूल सांगला म्हणके देड म्हयने पुरतो तेन्ना वेबसायटार घालता आसाची की gpl.kodialsports.com म्हूण सांगून वेबसायटार लिंक आशिल्ल्या तांतू रेजिस्टर करका म्हूण सांगून. तशी एक एक्सेस कार्ड एक मेळनासता अशीच पुरा जनाकय त्या येवन घेवन आयल्यार पुरा कडेन एक्सेस आसता. आतां हांगा येवन स्पॉट रेजिस्टर करतले हांकां तांणी तांगेलें नाम, आधार कार्ड घेवन येवका आमचे गेले म्हूण कोडूका. तशीच आमी गोत्र कुलदेवांनी निमगितात तांगे लागीं. तशी तांगेलें नांव सांगून हांगा रेजिस्टर करतना असेल एक ह्या कार्ड मेळटा, आमी एक एक्सेस कार्ड दिताची नांव बरोवन. तशी त्या प्रोसेस हांगा कसं न्ही कोणूय नांव म्हण जाल्यार तांणी मातशें पळोवन वचचें. आतां भायर पेड फूड कोर्टांनी आसता त्या एक्सेस मेळटा, बट भितर वेल फूड कोर्टाक हें एक एक्सेस कार्ड जाय. तशी एक एक टीम सेट केला फूल आमी डिजिटलायज करून ह्या फाटी विंगड ना म्हूण कोरया म्हूण सांगून नरेशणान सांगून केला. आतां हें एक एक्सेस कार्ड तांकां मेळटा, तें मेळटरी खंयचे खंयचे एरियाक फ्री एक्सेस मेळटा? हें एक्सेस कार्ड मेळटरी फूड कोर्टा फ्री एक्सेस आसा, तशीच किड्स झोना फ्री एक्सेस आसा, तशी बोटिंग आहा तूं 3 दिवसाक म्हण आयची तिनूय दिवसू तिनूय 3 दिवसूय एक बोट रायड फ्री मेळटा तांकां. फॅमिली बोट्स कशी फ्री, तशी हें पुरो एक्सेस तांकां ह्या एक्सेस कार्ड आसल्यार मेळटा. ओके, मस्त माहिती दिली रेजिस्ट्रेशन कावंटरा ಬಗ್ಗೆ. आनी तुमकांय हांगा रेजिस्ट्रेशन कावंटर येतना कसलेय डावट आस म्हूण जाल्यार संजन हांगा आसता ना तांगेले टीम मेंबर्स कोणूय पुणी हांगा आसताची, खंडीत तुमकां तांणी हेल्प करताची म्हूण सांगता आसा. तुमी जीपीएल उत्सव 2023चे आज थर्ड डे जाल्यार तुमकां एक रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस कशी आशिल्ल्या म्हूण दाखोवचे एक प्रयत्न आमी केल्लेलो आसा. आनी टायम आसा रात्री ताय हांगा जीपीएल उत्सव आसता. तुमी आनीकय येवन रेजिस्टर करनी म्हूण जाल्यार वगोगे याची हांगा रेजिस्ट्रेशन कावंटरान तूं रेजिस्टर करून तुमगेले पास घेवन एक कंप्लीट एक एक्सपिरियन्स म्हूण येता. एक कंप्लीट उत्सव माहोल हांगा आसा. तुमी हांगा येवन हातूंत भितर खंडीत भाग घेवका म्हूण सांगता आसा. इतले वेळ ह्या व्हिडिओ पळोवन तुमकां मस्त माहिती मेळ्ळ्या म्हणून हांव लेखता आसा. इतले वेळ ह्या व्हिडिओ पळयले खातीर मस्त धन्यवाद.